परवरे उदक पावंक जाय म्हूण तिळारी सावन उदक सोडलें खरें, मात कुचेले कॅनलाचे गेटीर उदकाचो लोड ब्लॉक. तिळारीचें उदक स्पिडीन सकयल्या वाटेन सडये पिलिंबी वाड्यार, रस्त्यार, लोकांच्या घरादारात उदक. एकल्याची वणटूय मोडली. तेन्ना तेंच्यांनी आमकां कितें सांगलें, आमचें कॅनलाचें उदक शिपेज जायना म्हणून. कॅनलाचें उदक शेतांनी वचना, फक्त आमचें खंय झरीचें उदक वयता म्हणून सांगलेलें शिपेज जावन. आतां पळयात हें खंयचें उदक वयता तें. कितें डॅमेज बी कितें जाला, कितें कळा? हा? डॅमेज बी कितें जाला? जाला, फाटसून तेंचो हें आसा दुरीग मी, तो मोडून हें जाला, फ्लो जाला. पळयात तुमी. डॅमेज बीन जाला न्हू, तूं वचोन पळय पळय मातशें. फाटसून पळयात तुमी. कितें दिसतलें जाता तेंगे तुमकां. समज ल्हान ल्हान भुरगे आसलेले, त्या भुरग्यांक उदकान घेवन वयतले आसले मरे ते. कॅनलान कोयर जावन उदक ओव्हरफ्लो जावन गांवा वटेन पावलें म्हूण स्पॉटार पाविल्ल्या डब्ल्यूआरडीच्या अधिकाऱ्यान दिलगिरी उक्तायल्या. लोकांचें लुकसाण भरपायेचो इशू खंय वेल्या अधिकाऱ्यांक सांगता. कॅनलांचे जो कचरो जो येयल्लो आसा तो सगळो सकयल येयल्लो आसा आनी आमच्या हांगा जाळयो आसात. म्हणजे फुडें जे कशें आसा, फुडें पायपलायन आसा, ती पायपलायन ब्लॉक जावंक जायना म्हणून ते जाळयो बसयल्ल्यो आसा कॅनलाक. त्या जाळयांनी कचरो शिरकोवन तें उदक मातशें ओवरफ्लो जावन मातशें रोडार येयल्लें आसा. ताका लागून आमकां मातशी दिलगिरी आमी व्यक्त करता की अशें जावंक जायनासलें, पूण अशें इशू जाल्लो आसा तो आमी आतां आतां सॉर्ट आवट करपाक ऑलरेडी स्टार्ट केला. ऑलरेडी कचरो बी काडलेलो आसा, पूण बाकीचे आनी ताका हें हें म्हणून बाकीचे एसकेपी आमी ओपन करून तें उदक सोडलेलें आसा. आनी जें कितें कोणाचें कितें नुकसाण जाल्लें आसा पळय, तें आमी हांव आमच्या ऑफिसरां कडेन, हायर ऑफिसरां कडेन घेवन वयतलो मान्य. गेट बंद आशिल्ली म्हूण उदकाचो लोड गांवा वटेन आयलो, लोकांचो दावो. आज गेट बंद आहा म्हणून उदक वयरसून येयलें न्हू. बरोबर, agree, हेतून agree. हेतून मिस्टेक कोणाची? एग्रीड, एग्रीड. गेट म्हणून न्हू. गेट ओपन दवर, नाल्यार उदक फुडें वचना. आतां कितें आहा, आतां ओवरफ्लो जाला न्हू सर ते. ओवरफ्लो जाला पूण तो कचऱ्याक लागून जाला, it is not because of आनी कित्याक लागून. प्रुडंटा खातीर सौरभ शिरोडकार.